इशू जालोलो फाटल्या दिसांनी खूब गाजलेलो म्हणटा तो कॅश फॉर जॉब स्कॅम आनी एक पुजा नायक पळय ताका तेणी पुलिशेन दवरलेलें. आतां तेणें एक सारको सनसनीय स्टेटमेंट केलेलो आहा की एक IAS ऑफिसर इनवॉल्ड आहा, एक PWDचो ऑफिशियल इनवॉल्ड आहा म्हणून, आनी ताचे कडेन पुरावे आहा म्हणून. तुमी कशें कितें एनालायज करता तुमी तेजें हें स्टेटमेंट पळोवन कितें कितें तुमचें प्रक्रिया कितें? होय, आता पूजा नायकान काल जे स्टेटमेंट केला ते सगळ्या लोकांनी ऐकला आणि त्या स्टेटमेंटान तेणी हें म्हटलां की 17 कोटीचो व्यवहार जाल्लो म्हणून आणि 17 कोटी तेंचे कडल्यान रिकवर जावपाक जाय म्हणून आणि ते डिमांड करता की ते 17 कोटी तेंच्यांनी दिवपाचे म्हणून. दॅट मिन्स तेणी कोणा कडल्यान तरी हे पयशे हाडले आसतले जॉबा खातीर, आपूण तुमकां जॉब दिता म्हणून. दॅट मीन्स एक प्रूव जालें की ह्या सरकारान जे लोक बसलेले आहात तेच आयज जॉब विकपाक उठलेले आसा. तेणी एक IAS ऑफिसराचे म्हणून बोट दाखयलेले आसा आणि एक PWD ऑफिशियल. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे तेणी जी नांवां घेतलेली आहा तेचेर पयलें म्हटल्यार सखोल थरो इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय आनी दुसरें म्हटल्यार जे तेणी पयशांचें सांगलां ते आतां ज्या लोकांनी ताका पयशे दिले आसतले कितें ते पयशे तेंच्यांनी खंय ना खंय तरी रीण काडून हाडले आसतले, कोणा कडल्यान मागून हाडले आसतले. सो फाल्यां काही सरकार अशें म्हणूंक शकता ते कॅश पयशे तुमी इतले खंयच्यान हाडले, हें हाडले तें हाडले जावंक शकता. म्हाजो एक डिमांड आहा ते पयलीं ते बाबड्याचे कोणाचे पयशे आहात न्हू ते दिया, कित्याक तेंच्यांनी ते रीण काडून पयशे हाडले आसतले आपल्याक जॉब मेळटलो म्हणून. एक्चुली तेंच्यांनी चूक केल्या ती की पयशे दिवन जॉब घेवप म्हटलें हें चूक. आयज काळाची गरज आसा, भुरगे हाल काडून शिकतात, मेरिटान येतात आनी तांकां जॉब मेळना आनी जॉब मेळना म्हणून फ्रस्ट्रेशनान मागीर ते कितेंय करतात आनी मागीर आमचे जे बरे भुरगे शिकलेले सवरलेले आसा ते दुसऱ्या कंट्रीन वयता, थंय काम करता आनी त्या कंट्रींची नांवां वयर काडटा. फॉर एग्जाम्पल आमी USAक बीन आमचे भुरगे वचून सायंटिस्ट सुद्दां जाल्लेले पळयलेले आसा. सो आयज म्हाजे हिसपान जालें जे गोंयांत चल्लां हें सारकें चुकीचें चल्लां आनी हेका जबाबदार आमचे गोंयचें सरकार आसा. आतां आमचो पयलींचो एक्स गव्हर्नर आसलेलो तोच आमच्या गोंयच्या CMाचेर एलिगेशन लावन गेलो की पयशे घेता म्हणून. हें चुकीचें, अशें जावपाक जायना एक्चुअली. कित्याक सांग, गव्हर्नमेंटान जेन्ना तुमकां लोक निवडून हाडटा आनी तुमकां जेन्ना थंय काम करपाक बसयता त्या टायमाचेर तुमी प्रामाणीकपणान काम करपाक जाय. आयज गोंयांत ज्या पद्दतीन क्रायम रेट वाडला कितें आनी डेली मर्डर रेप आमी हे जे पळयता कितें सगळे कडेन वाड लागलेली आसा आनी तेतून हो जॉब स्कॅम जो इतलो गाजलेलो सारको आनी तेतून आनी एक आरोपी आसलेलो तो तेन्ना मेलो. आतां तो कसो मेलो काय ताका मारलो कितें केलें तें आमकां खबर ना. पूण आयज जेन्ना पूजा नायक हे स्टेटमेंट करता तेन्ना म्हाजे हिसपान जाल्यार पूजा नायकाक आयज सेक्युरिटी दिवपाची गरज आसा. कित्याक तेणी जी नांवां घेतलें ते फाल्यां सकाळीं त्या नांवां खातीर ते कोणाक जर दुसऱ्याक एक मंत्री आहा म्हणून तेणी कितें नांव घेतलां, सो खंय ना खंय तरी जर सोबत ते एक्सपोज जातले म्हणून तेच्या लायफाक आतां आमकां धोका आहा कहो दिसता. सो आयज म्हाजे हिसपान जाल्यार ताका पुलीस प्रोटेक्शन दिवपाची गरज आसा. कित्याक तेणी एक धाडस केल्लेलें आसा आयज की आपले कुणीक फुडें काडलेले, कुणी आपले कडल्यान पयशे घेतले, कुणी आपल्याक लालच दिलो, हे तेणी आयज ओपनली सांगलेलें आसा कितें. आनी हांव एप्रिशिएट करता ताका तेणी सांगले बद्दल ते. कित्याक आमकां कळपाक जाय, कित्याक हो जो प्रकार आहा न्हू जॉब स्कॅमाचो हो खरोच बंद जावपाक जायो. कित्याक हो आमच्या गोंयांक लागलेलो एक व्हायरस. हो व्हायरस कसलो व्हायरस? शिकलेल्या भुरग्यांक बेकार दवरता आनी अनपड भुरग्यांक काम दिता. आनी आयज हे जे अनपड भुरगे जे काम पयशे दिवन कामाक लागता हेंच्या खातीर आयज चॅकपोस्टाचेर सुद्दां जे गाडये क्रॉस जाता न्हू ते असल्या लोकांक खातीर. आयज जे एक्सायजाचे गाडये क्रॉस जाता महाराष्ट्रान तांकां धरता, थंयसर वयता आनी कितें महाराष्ट्र सरकार एक्शन घेता, गोंयचे सरकार एक्शन घेयना. सो खंय ना खंय तरी आमचे जे आयज गव्हर्मेंट सिस्टम आसा ही टोटल फेल जाल्लेली आसा. आयज हे जे गव्हर्मेंट ऑफिसर्स आहा हे जेन्ना पयशे दिवन कामाक लागता ती रिकवरी करपाक ते करप्शन करता आनी त्या करप्शनाचो परिणाम आमकां भोगचो पडटा. कितें सो हे मुळा पासून बंद जावपाक जाय आनी मुळा पासून जर बंद जातलो जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशन बीन जे आहा हेंच्या मार्फत आयज जॉब दिवपाची गरज आसा. ह्या मंत्र्यांच्या हातीन जॉब नाका आमकां. आयज आमी पळयता GMCन सुद्दां मॅक्झिमम लोक वाळपय 70रीचो लागलेलो कामाक लागलेलो आनी बाकीच्या लोकांक कित्याक काम ना? बाकीचे लोक शिकोंक ना, बाकीच्या लोकांकडे तो कोर्स ना, फक्त वाळपय 70 कडेच तो कोर्स आसा, GMCन आसा, पोस्ट येतात ते. सो आयज खंय ना खंय तरी हे सरकार आहा न्हू हे बेजबाबदार जाल्लेले आसा आनी बेजबाबदार जाल्लेले आहा म्हणून पूजा नायक असलीचे लोक आहा हेंकां मागीर फुडें काडटा असल्या लोकांक आनी तांकां आमीश दिता आनी तेंचे कडल्यान कामां करून घेता आनी तेंचे कडल्यान क्लायंट्स हाडटा, तेंचे कडल्यान पयशे घेता आनी मागीर तांकां फटयता. आयज 17 कोटी म्हटल्यार इट्स अ ह्यूज अमावंट. आतां तेंचे कडल्यान तो रिकवर जातलो काय ना तो खबर ना, पूण पूजा नायकान जे धाडस केला त्या धाडसान ते म्हाका जाल्यार दिसता की सरकारान जर एक्शन घे जाल्यार ते पयशे कोणी दिल्यात न्हू तेंचे पयशे तांकां रिटर्न वयतले. पयशे दिले ती चूक, पूण एक सांगता ते फॅमिलीचेर प्रेशर येवंक जायना. हे कोणाचे एक आनी दोन फॅमिली आसचे ना, ते कितलेशे फॅमिली आसतले. हय, सो म्हाजे हिसपान जाल्यार CMान हेचेर सखोल चवकशी करून ते पयशे तेंचे मेरेन पावोवपाक जाय आनी खरो कल्प्रीट कोण आहा ताका हेतून शिक्षा जावपाक जाय. शंकर बाबा, आतां हितून हे प्रकरण पळय जालां हें बरें गाजलेलें, मागीर तें तोंड केलें, मागीर तोंड जालें, पूण आतां परतून लायमलायटीन येयलें.
सो ह्या प्रकरणांतल्यान कितें तरी बरें येतलें फुडें, म्हणजे गव्हर्मेंट जॉब खरेंच कोण हें आहा डिजर्वड आहा तांकां मेवतलें अशें दिसता तुका? अशें कितें तरी जातलो प्रोसेस गव्हर्मेंटाचो, वो हें मागीर अशेंच जातलें? पळय, गव्हर्मेंट जॉब जे आहात न्हू हो एक बिझनस जाल्लो आसा. गव्हर्मेंट जॉब दिवप हो, आनी म्हाका जाल्यार दिसना हो बिझनस ते बंद करूंक सोदतले कशें. हे तितलेच टायमा खातीर बंद जातले आनी मागीर परत चालू जातले. आयज ज्या प्रमाणे गव्हर्मेंट जॉब सेल आवट जावपाक लागले त्या पोस्टाचे ते रेटी, म्हटल्यार म्हाका सांग, हे मिनिस्टर जे बसलेले आनी सरकारान जे बाकीचे पदाधिकारी बसलेले हांकां कांय खबर ना हितूंतलें? खबर आसा, तेच इनवॉल्व आसा हितून. आयज तेच इनवॉल्व आसा म्हणून हे कॅश जॉब स्कॅम जावपाक लागल्यात न्हू. आयज यांच्या आशिर्वादान हे सगळें जावंक लागला न्हू. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे बंद जातले हे म्हाका जाल्यार दिसना. कित्याक सांग, हे तितल्याच टायमार बंद जातले. पूण आयज हे सरकाराचे एक तुका हें सांगता, टॅक्टीक सांगता. हे सरकार कितें करता जाणा, एक इशू कसलो जालो न्हू तो डायवर्ट करपाक दुसरो इशू तयार करता आनी तो मागीर ताका धांपपाक सोदतात. मागीर तो इशू धांपपाक तिसरो तयार करता, चवथो तयार करता, आनी जे सरकाराच्या आंगाचेर जेन्ना येता न्हू तेन्ना इशू तयार करता. एक सायकल गो. हय, एक सायकल कशी कळ्ळें तुका. आतां हे थोडे इशू सरकारान सुद्दां क्रिएट केलेले असतात एक धांपपाक जावं म्हणून. सो खंय ना खंय तरी आयज जर सपोज सरकार, आयज हे कित्याक जाता, हे सरकारान जे लोक बसलेले आहा ते प्रामाणीक न्हू. हांकां पळय कशें आसा, जे लोक ऑपोजिशन काबार करून कितें आपूण सरकार चलयता, डिक्टेटरशीप करतात, ते आमकां बरें गव्हर्नन्स दिवपाकूच शकना न्हू. ते आमकां पाडेत गव्हर्नन्स दितले. बऱ्या विचारान घडयल्लो सरकार, लोकांनी मॅन्डेट दिल्लो सरकार, लोकांनी मॅन्डेट दिला मरे आमी असोच सरकार चलयतले, अहे विचार करून जे सरकार चलयता न्हू तेच आमकां बरें सरकार दिवपाक शकता. हेच्या पयलीं जितले गव्हर्मेंट आसलेले न्हू, हांव जाल्यार म्हणूंक शकता की काही प्रमाणात बरे आसलेले. पूण आयज जो गव्हर्मेंट आहा न्हू तो टोटल फेल जाल्लो आसा आनी सगळ्या स्तराचेर फेल जाल्लो आसा. स्पेशली क्रायम रेटीन फेल जाल्लो आसा. तर आता ह्या प्रकरणांतल्यान जेन्ना पळय एक IAS ऑफिसराचें नांव येता, आमी पयलीं कितें म्हणटाले गोंयांत IAS ऑफिसर मौजा मारपाक येता, हिंगा व्हडले सिरियसली ते घेयना म्हणून. पूण आतां कितें मौजाच्या बरोबर पयशेय करूंक येयल्या. हय, हो एक हें जाता, पिक्चर क्रिएट जाता. तेजेर तुमी कशें पळयता? पळय, आमी फाटीं अशें आयकलेलें की एका IAS ऑफिसरान खंय गोंयांत कितलीशी जमीन घेतलेली खंय, तेजेर मागीर एलिगेशन लागलेलें खंय. सो आयज जे IAS ऑफिसर येतात न्हू ते फक्त हांगासर स्टेटमेंटां करपाक येता आनी हे जे आमचें सरकार आहा न्हू तेंची स्टेटमेंटां काडपाक तांकां यूज करता. आमी नॉर्थ गोवाचे स्टेटमेंट एडबर्गाच्या बाबतींत पळयलें, रामा काणकोणकराच्या बाबतींत आमी नॉर्थ गोवाचे आमी रामा काणकोणकराच्या बाबतींत पळयलें आनी सावथ गोवाचे एडबर्गाच्या बाबतींत आमी स्टेटमेंट पळयलें. जेन्ना पुलीस स्टेशनाचेर कसलोय क्रायम जाता पयलें कर्तव्य PIचें जाता की तेणी स्टेटमेंट काडपाक जाय. पूण ना, हांगा स्टेटमेंटां हेंची येता, हे IAS हे IPS ऑफिसर आहात न्हू तेंची स्टेटमेंटां येता. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हे जे आमचें सरकार आहा न्हू हे तांकां फुडें काडटा आनी तांकां प्रमोट करून स्टेटमेंटां काडपाक लायता. म्हणजे तांकां कितें दिसता, टॉप ऑफिसरान स्टेटमेंट काडप म्हटल्यार लोक कन्विन्स जातलो म्हणून. पूण आयज लोक हुशार आसा आनी हे IAS ऑफिसर हांगा कशे मजा मारतात न्हू, IPS ऑफिसर कशे मजा मारतात ते सुद्दां लोकांनी पळयलेले आहा. हांकां नायट लायफ कितली आवडटा, आमचे बिचीस हांकां कितले आवडटा, कशे हे मजा मारतात सगळे पळयलेले आसा. आनी खऱ्या अर्थान पळोवंक वचत जाल्यार ते हांगा मजेकूच येता. ते मजेक येता म्हणून तेंची मजेची सजा आमच्या लोकांक भोगची पडटा. म्हणून उमाकांत नायका आसल्या लोकांचो मर्डर जाता. उमाकांत नायकान उमाकांत खोतो आसल्या आमच्या नीज गोंयकाराचो मर्डर जाता, जेणी कितले म्हयन्या पयलीं पुलीस कंप्लेंट केलेली. ते म्हाज्या हिसपान जाल्यार जे फ्लायींग स्क्वॉड बीन आहा न्हू तेंच्यांनी त्याच टायमाचेर एक्शन घेतलेली जाल्यार उमाकांत खोत आयज तेज्या फॅमिलीक मेळटलो आसलो, मरचो नासलो. सो आयज हे जे प्रकार घडटात न्हू हे IPS ऑफिसरां खातीर घडटा, हेंच्या नेग्लिजन्सां खातीर घडटा. आयज तेंच्या आंगाचेर येयला म्हणून सगळे कडेन बंदोबस्त केला आनी त्या बंदोबस्तान सामान्य लोकूय त्रास भोगता. ते बंदोबस्तान सामान्य लोकांकूय आडयतात, ते चॅक करता. आमी करूं नाका म्हणिना, पूण हे तुमी पयलीं करपाक जाय आसलेलें. आयज जेन्ना उदक ताळयेच्या वयर गेला त्या टायमार तुमी जागे जाल्लेले आसा. आयज आमी चायल्ड मॉलेस्टेशन, चायल्ड रेप, गँग रेप हे प्रकार आमी गोंयांत केन्ना पळयनासलेले, ते आयज आमकां पळोवपाक मेळटा. सो आयज खंय ना खंय तुमी म्हणटा कितें पुलीस आमचे डिटेन्शन रेट चड आहा म्हणून, कळ्ळें, डिटेक्शन रेट. पूण अरे तुमी आयज जे क्रायम कंट्रोल रेट खंय आहा तुमचे कडेन, क्रायम कंट्रोल जाल्यार तुमकां डिटेक्ट करपाची गरजूच ना मरे. सो आयज खंय ना खंय तरी तुमचे इंटेलिजन्स टोटली फेल जाल्लेले आसा. सिद्धी नायक सुद्दां न्यायाक रावलेले आसा, रामा नायक सुद्दां रामा काणकोणकर न्यायाक रावता, फादर बिस्माकूय न्यायाक रावता, अशे कितलेशे लोक न्यायाक रावलेले आसा. हे केसीय तुमी सॉल्व करपाची गरज आसा आयच्या डेटीन. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार आयज जो होम मिनिस्टर आहा न्हू हेणी सगळ्यान पयलीं रिजायन जावन एक बरें एग्जाम्पल सेट
करपाची गरज आसा जेणे करून इन्व्हेस्टिगेशन हा ते थरो जातलें आनी फुडलो कोण जो होम मिनिस्टर येतलो जर सपोज जालो जाल्यार तो कंट्रोल करपाक प्रयत्न करूंक शकतलो कित्याक आयच्या म्हाज्या हिसपान जाल्यार प्रमोद सावंता कडेन हँडलूच जावंक ना 2 दिसान 3 मर्डर जाता कितें एग्जाम्पल सेट करता मायग्रंट येता गोंयकारांक मारून उडयता गोळो कापून उडयता कितें दीस इज अ व्हेरी रॉंग एग्जाम्पल सो आयज खंय ना खंय तरी सरकारान विचार करपाची गरज आसा आनी होम मिनिस्टरान मेन म्हटल्यार रिजायन जावपाची गरज आसा